डिमांड झालाय सॅटिस्फाय तुम्ही एक मिनिट एक मिनिट पळय कितें आसा आयज TCPचो डिमांड आसलो, हेल्थाचो डिमांड आसलो, फॉरेस्ट आसले आनी जो वुमन्स एंड चायल्ड हे सगळे मेळोन तुमकां डिमांड दिसले आनी एवरी टायमा भशेन मिनिस्टर जे आपणाचें कितें आसा तें सांगता चल्लो मागीर कोणाक फोन बसून घेयना आनी आयज बसून सेम जाल्लें आसा आनी जेन्ना क्वेश्चनिंगाच्या टायमार येयलें जेन्ना हांवें क्लियर कट डिमांड केल्लो की 39A जे आसा तें स्क्रॅप करपाचें हें लोकांनी म्हटल्यार आयज तुमी पळयता आसतलो प्रत्येक गांवांनी एक लोकां भितर जागृताय जाल्ली आसा की 39A हें काबार जावपाक जाय, बंद जावपाक जाय. मात तरी पूण जो मिनिस्टर आसा पयलू तेणें जेन्ना हांव उलयतालो कट मोशनाच्या टायमार तेन्ना आयकोन तेणें एक उच्चार पासून काडूंक ना पण जेन्ना आतां लास्टाक जेन्ना तो एक्सप्लेनेशन दितालो तेन्ना तो सांगपाक लागलो की हे 39 आमी सभागृहान हाडलेलें आसा आनी सभागृहान हें पास करून हाडलेलें आसा म्हणटा. आतां सभागृहान पास करून हाडला जाल्यार हें सभागृहांतल्यानूच भायर मारपाक शकता. तो म्हणटा हेचेर विचार सरकार करपाक शकता, जो मुखेलमंत्री आसा बाकीचे जितले आसा हे विचार करपाक शकता. आतां हितून कितें कळटा की हे सगळे मेळोन जे आसा हे गोंय काबार करपाक सोदता. आयज समज तांकां जाय आसलें नाल्यार जी बील आसा तो अमेंडमेंट आसा ती पास करपाक शकताले. आमी म्हाजी 6 बिलां घातलेलीं आसा तितून TCP जे आसा TCP अमेंडमेंट आसा तितून 39A स्क्रॅप करपाचें म्हटल्यार तें स्क्रॅप करून भायर मारपाचें हेंय बील घातलेलें आसा. तशींच बाकीचीं बिलां आसा लँड प्रोटेक्शन म्हटल्यार गोंयचो जमनी ज्यो आसा ते प्रोटेक्ट करपाचें हें बील घातलेलें आसा, खाजनाचें बील घातलेलें आसा आनी बाकीचीं बिलां आसा. सो ही जेन्ना आमी बिलां घालता तितून इतलेंच कळटा की हांकां खंय ना खंय जो सरकार आसा हो सरकार आपूण जावन बील हाडपाक जाल्लें तें आजून पर्यंत आमकां तरी कांयच ना की तें बील हाडटा कशें. सो आमी डिमांड आमचो सिंपल दवरिल्लो आसा तो म्हटल्यार 39A जो आतां तो स्क्रॅप करपाचो. आनी दुसरें जे तो सांगता आसतना ताणें म्हणपाक लागलो की लीगल प्रॉस्पेक्टीव म्हटल्यार लीगल गायडलायन्स फ्रेमवर्काचेर कितें बसता त्या पद्दतीन हे 39A हाडला आनी बाकीचे कितले कायदे आसा ते हाडलेले आसा आनी तितून बसता पळय त्याच कायद्यांचेर आमी एक्शन घेतलें. ताका तेंय दाखयलें आमी की कशें तुमचेच इंजिनियर पर्टिक्युलरली तुमचो एकटो तो अशोक म्हणून एकटो इंजिनियर आसा त्या इंजिनियरान कशें हे अप्रुवल्स दिली आनी तीच 25% जो स्लोप आसा ग्रेडियंट आसा तेज्याकून वयर जें आसा हेजेर तुमी ती परमिशन्स ग्रांट केल्ली आसा. थंय अशेंय आसा की कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंट्रस्ट आसा. एकटो परेश गायतोंडे म्हणून मेंबर आसा बोर्डाचो TCP बोर्डाचो आनी तोच मेंबर त्यात जे प्रोजेक्ट प्रोपोनंट जे आसा तांकां तो प्रोफेशनल इंजिनियर म्हणून आसा. सो हे सगळें कितें दाखयता की हो सरकार मिली बगावत मिन्स एकटे रावन आपणाक जाय तशें एक सायडीन तांचोच आमदार राजेश फळदेसाय तो उलयता आसतना म्हणपाक लागलो की आपणाक कांयच खबर ना आपणान कितें आसा तें तुमकां दिलां. तो ते सायडीन मिनिस्टर म्हणटा की तूं आपणा सायडीकूच बसता मरे आनी तुका खबर ना. हो कितें आसा हो जोक करपाक सोदता काय कितें लोकांक पिशान काडपाक सोदता काय कितें. कित्याक राजेश फळदेसायन ते फ्लोर ऑफ द हावस अशें स्टेटमेंट केलो तो बोर्ड मेंबर आसतना तें म्हणून लागल्यार आपणाक कांयच खबर ना. सो आयज अशें जालां हे आमकां गोंयकारांक पिशान काडपाक सोदता, दिशाभूल करपाक सोदता. आयज हे गोंय सोंपोवपाक उठलेलें आसा. आनी परत एकदां सांगता आमी आयज आतां लास्टाक बसून हांव सांगून येयल्लो आसा की समज हो सरकार जागृत जायना, सरकार समज हें भायर मारना नाल्यार गोंयकारांक भायर सरचें पडटलें आनी गोंयकारांक हांकां जागो दाखोवचो पडटलो. कित्याक हांकां समज भाशा कळना आमी जी लेजिस्लेटीव भाशा दाखयता ती लेजिस्लेटीव भाशा कळना नाल्यार आमकां लोकांचो जो पावर आसा तो लोकांचो पावर गांवांनी दाखोवचो पडटा. गिरीश पर विजय सगळं सांगता की नथिंग इज इन हँड ऑफ द TCP मिनिस्टर रायट नाव, सो ही कांट डू एनीथिंग, एवरीथिंग इज इन कोर्ट म्हणटा. पळय कशें आसा हांगा घुसपागो न्हू करपाचो न्हू कोणानूच करप न्हू. कित्याक आयज लोकांचो प्रश्न आसा 71 लाख स्क्वेअर मिटर फुडें लँड यूज चेंज जावपा 71 लाख इमेजिन करा गोंय खंय पावतलें तें. 12 लाख स्क्वेअर मिटर ऑलमोस्ट आतां चेंज जाली, अप्रुवल गावले, आतां बिल्डिंग येतले थंय. आमचे आतां 2,05,000 स्क्वेअर मिटर सानंद्रे सोडली ती एकूच सस्पेंड आसा. बारांतली ऑलमोस्ट तुका 10.5 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन आतां बिल्डिंगो बांदपाक चालू करतले. म्हटल्यार कितें सांगपाक सोदता कोर्टान आसा म्हणून सांगपाक सोदता, सबज्युडीस आसा म्हणून सांगपाक सोदता. आरे जो आमचो हें आसा सभागृह आसा हो सभागृह कित्याक आसा कायदे करपाक आनी कायदे समज सारके ना जाल्यार ते कायदे भायर मारपाक. हेज्या पयलू 16B जितून आयज मेन्शन केलें 2.5 कोटी जो मिनिस्टर आसा तेणेनूच सांगलें 2.5 कोटी कन्वर्जन जाल्लें म्हणून. सो तें कन्वर्जन भायर मारलें 2.5 कोटीचें हांगा ह्याच सभागृहान तें स्क्रॅप केलें हांगा सभागृहान हाडून. आनी आयज तीच आमकां हें आसा की हें सभागृहान हाडून तें भायर मारपाक जाय.
जेन्ना हांव एका उपोशणाक बसलोलो तेन्ना पासून हांवें तेंच सांगलेलें तेन्ना म्हाका पासून एक एश्युरन्स दिल्लो की सभागृहान कितें आसा तें उलोवया आनी सभागृहान बाद मारूया आनी सभागृहाच्या भायर जायना नाल्यार परत लोकांक भायर सरचें पडलें परत लोकांक आवाज करचो पडलो की आपलो गांव वचपाक जाय गोंय वचपाक जाय म्हणून आनी नाजाल्यार हें कांय जावपाचें ना आयज हांगा थंय उलोवन कांय फायदो ना सबज्युडीस सगळें आसा सबज्युडीस तुमी पळयता सगळे मॅटर सबज्युडीस वयता कित्याक कोण कोर्टान वयता कित्याक सरकारान अशा आमकां परिस्थिती हाडलेली आसा लोकांक परिस्थिती हाडलेली आसा आमी मरिना जो प्रोजेक्ट पळयतालो तोय सबज्युडीस आसा म्हणटाले मात तो सबज्युडीस सरकारान तो शिफ्ट केलो न्हू सो हें बेश्टे सबज्युडीस हें सांगचें न्हू हांव मागता सगळ्यां कडेन सगळ्या आमदारांनी चिंतपाक जाय गोंयचे चिंतपाक जाय TCP मिनिस्टराक कोणानूच प्रोटेक्ट करपाक चिंतपाचें न्हू कित्याक TCP मिनिस्टर जे हांवें आयज सांगलां तितून क्लियर कट सांगलां की जे ऑलरेडी कायद्यान बसून बसनासले तल्ले पासून तेंच्यांनी अप्रुवल दिल्ले आसा प्रायवेट फॉरेस्ट एरियाज बसून तेंच्यांनी अप्रुवल दिल्ले आसा सो अशें न्हू की बाबा हितून कायद्यान बसतालो तशें कायद्याच्या भायर पासून पावन हें दिलां सो हें करचें न्हू तुवें हंगर स्ट्रायक करलो कारण कितें तरी जातलें स्टेप जातलो सो आयज खंय दिश्टी पडोंक ना डेफिनेट सॅटिस्फाय आसा हेजेर ना कसो सॅटिस्फाय आसतलो आतां तुमी पयलो आसतलो कसो हांवें तेका लागून परत विचारलो कोणूच विचारपाक जाय कित्याक भियाता हांव आमदारांक पासून विचारता कित्याक भियाता विचारपाक जाय आसलें सगळ्यांनी आयज जबाबदार एक थंय दिलेलो लोक म्हणटा आपणान तुमकां कितें तरी दिलें मागीर ओगी बसल्यात कित्याक ओगी बसपाक जाय आपले मतदारसंघ आपणान राखपाक जाय न्हू तुमी उठोवन सांगपाक जाय की बाबा हय हें नाका तें नाका पळय एक सायडीन उदक ना म्हूण सांगता आनी दुसरे सायडीन हे प्रोजेक्ट येता बेश्टे सांगून फायदो ना रुलींग गव्हर्मेंट ना गव्हर्मेंट सोडा जो रुलींग गव्हर्मेंटान आसा तुमी तेजे कडल्यान हें करा म्हटल्यार भायर रावपाक शकता आमी आतां 6 बिलां हांवें घातल्या आमी फाल्यां बिलां येना कित्याक प्रायवेट मेंबर जो बील आसा हो आमकां पावर आसा आमी झगडटा आनी हांव झगडटलो बील येवपाक लागून कित्याक ही बिलां समज आसा जाली पास जाली जावं इंट्रोड्यूस तरी जालें हें सरकार कितें करता कितें ना हें कळटलें तांकां पास करपाक जाय काय नाका तें सो ह्या सरकाराक आनी गोंयकारांक हांव एक उतवी नोंदणी करता आयज जे 39A आमचें डिस्कशन हें जालां पूण फुडें बिलाचेर डिस्कशन जावपाक जाय अमेंडमेंट्स हाडपाक जाय की हें स्क्रॅप करपाचें म्हणून आनी तेन्नाच हें जातलें सगळे आमदार आपल्या आमदारांक तुमी प्रेशरायज करा आतां थोडे दीस उरलेले आसा असेंब्ली सेशनाचे तुमी प्रेशरायज करपाची गरज आसा की बाबा तुमी कित्याक उलयना कित्याक ओगी आसा आयज कित्याक ओगी आसले तुमी हें कळपाक जाय तो TCP मिनिस्टराक तो हें न्हू हे लेजिस्लेटर सगळ्यांक लेजिस्लेटर करपाक निवडून तुमी धाडला गांव काबार करपाक न्हू नाल्यार तुमचो गांव काबार जातलो थँक्यू थँक्यू